नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. डेटा विश्लेषण आनी पुराव्याचेर आदारिल्ल्या उदरगत कार्यावळीची अंमलबजावणी सरकारान केल्ल्यान लोकांच्या अर्थीक उदरगतीक गती मेळपाक मजत जाल्या अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हळां. नव्या कल्पनांनी पद्दतींनी आनी तंत्रांतल्यान आपली कार्यक्षमता वाडोवप हें तरणाट्या IAS अधिकाऱ्यांचें कर्तव्य आसा अशें तिणें सांगलें. राष्ट्रपती भवनांत आयज भारतीय अर्थीक सेवा परिक्षेच्या एका पंगडा कडेन उलयतना राष्ट्रपती मुर्मू हांणी ही म्हायती दिली. अर्थीक वाड हो देशाच्या उदरगतींत म्हत्वाचो घटक अशें ताणें सांगलें. धोरणां संबंदीत सुचोवणी दितना वा कामाच्या सुवातेर खंयचोय निर्णय घेतना देशांतल्या गरीब आनी मागास वर्गाचें हित लक्षांत दवरचें अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी तरणाट्या अधिकाऱ्यांक आवाहन केलें. काँग्रेस आनी ताचे मित्रपक्ष आपल्या राजकीय फायद्या खातीर संविधानाचो शस्त्र म्हणून वापरपाचो यत्न करतात अशें प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. बिहारांतल्या गया हांगा गांधी मैदानार आयज सकाळी भौशीक बसकेंत उलोवप करतना मोदी हांणी भाजपा संविधान बदलतले अशी लोकांची दिशाभूल करपा खातीर विरोधी पक्ष फटी सांगता अशें मोदी हांणी सांगलें. संविधानांत कोणूच बदल करूंक शकना अशें ताणें आश्वासन दिलें. भाजपान देशांतल्या राष्ट्रीय संविधान दिसाक संस्थात्मक रूप दिवन संविधानाची खरी भावना लोकां मदीं रुजोवपाचो यत्न केला अशें तांणी म्हळें. मोदी हांणी काँग्रेस आनी तांच्या मित्रपक्षार सनातन धर्माचो अपमान आनी गैरवर्तन केलां असो आरोप केलो. आदर्श आचारसंहिता लागू जाल्या उपरांत वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांनी आनी उमेदवारांनी सुमार 200 कागाळी दाखल केल्यात अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. मेळिल्ल्या वट्ट कागाळींतल्यान 169 प्रकरणांनी कारवाय केल्या. लोकसभेच्या सार्वत्रीक वेंचणुकांच्या घोशणे उपरांत 16 मार्चा सावन आदर्श आचारसंहिता लागू जाली. भाजपा कडल्यान 51, काँग्रेसी कडल्यान 59 आनी हेर राजकीय पक्षां कडल्यान 90 कागाळी आयल्यात अशें आयोगान सांगलें. राजकीय पक्षांनी आदर्श आचारसंहितेचें पालन केल्ल्यान आयोग समाधानी आसा अशें तातूंत म्हळां. बायलां विशीं अपमानकारक आनी आक्षेपार्ह विधानां करपी पक्ष फुडाऱ्यांक नोटीस जारी करून आयोगान बायलांचो स्वाभिमान आनी सन्मानाचे विशीं ठोस भुमिका घेतल्या. जम्मू काश्मीरांतल्या किश्तवाडांत भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी भौशीक बसका घेतली. 70 वर्सांत विरोधी पक्षांनी लोकां खातीर कांयच करूंक ना असो आरोप तांणी केलो. मोदी सरकाराच्या फाटल्या 10 वर्सांत जम्मू काश्मीरांत दरेका मळार व्हड प्रगती केल्या अशें तांणी प्रसार भारतीक दिल्ल्या खाशेली मुलाखतींत म्हळें. अंदू जम्मू काश्मीरांत विधानसभा वेंचणूक जातली आनी भाजपा ह्या मुद्द्यार स्पश्ट आसा अशें तांणी म्हळें. कंपनीच्या वखदी उत्पादनांची दिशाभूल करपी जायराती संबंदी आयुर्वेद विरुद्ध अवमान प्रकरणाच्या सुनावणीची तारीख ह्या म्हयन्याची 23 ही फुडली तारीख म्हणून सर्वोच्च न्यायालयान थारायल्या. ह्या सुनावणेक योगगुरू रामदेव आनी आचार्य बाळकृष्ण उपस्थित आशिल्ले. इंडियन मेडिकल असोसिएशनान पतंजली आयुर्वेदा आड याचिका दाखल केल्या. हाचे आदीं सर्वोच्च न्यायालयान ह्या म्हयन्याच्या 10 तारखेक ह्या प्रकरणाची सुनावणी करतना योगगुरू रामदेव आनी आचार्य बाळकृष्ण हांची बिनशर्त माफी न्हयकारिल्ली. महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या राज्यांतले बरेच लोक गोंयांत उद्देगीक तशेंच वेवसायीक आस्थापनांनी नोकरी करतात. ह्या कामगारांक 26 एप्रिलाक जावपी मतदानाच्या दुसऱ्या पावंड्यार आपल्या राज्यांत वचून मतदान करपाक शक्य जावचें म्हणून सरकारान भौशीक सुटी जाहीर केल्या. हे विशींची अधिसुचोवणी सरकारान जारी केल्या. इतल्या मजगतीं 7 मेक गोंयांत लोकसभे खातीर मतदान जातलें. ह्या दिसा सुद्दां सरकारान पगारी सुटी जाहीर केल्या. इराणाच्या हल्ल्याक प्रत्युत्तर दिवचें काय ना हें थारावपा खातीर काल 24 वरां परस उण्या कालावधींत इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांणी दुसरे खेपे झूज मंत्रीमंडळाची बसका आपयली. सरकारान आतां मेरेन खंयच्याच निर्णया संबंदीत कसलीच घोशणा करूंक ना. इराणान हें प्रकरण बंद करपाचे संकेत दिले आसले तरी हो हल्लो अनुत्तरीत उरचो ना अशें इस्रायलाच्या लश्करी मुखेल्यान सांगलें. एका खबर एजन्सी कडेन उलयतना इस्रायल संरक्षण दळाचे मुखेल जनरल स्टाफ लेफ्टनंट जनरल हर्जी हालेवी हांणी सांगलें की इराणान इस्रायलाचेर केल्ल्या क्षेपणास्त्र आनी ड्रोन हल्ल्याचें प्रत्युत्तर दितले. इस्रायली हल्ल्याच्या बाबतींत आदीं वापरूंक नाशिल्ली शस्त्रां वापरपाक देश तयार आसा अशें तांणी सांगलें. इस्रायलाचेर 300 परस चड ड्रोन आनी क्षेपणास्त्रां घाल्यांत अशें इस्रायलाच्या लश्करी दळान सांगलें. भारतीय राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण NHAI नवी दिल्लीत पर्यावरण आनी रान नितळसाण हाचे विशीं एका दिसाच्या राष्ट्रीय कार्यशाळेचें आयोजन केल्लें. तातूंत पर्यावरणाक अनुकूल उपाय येवजण्यांचो समावेश आसा. पर्यावरणाक अनुकूल पद्दतींचो वापर करून देशांतल्या राष्ट्रीय महामार्गाच्या मुळाव्या साधनसुविधांचो विस्तार करपा खातीर एक भक्कम बुन्याद घालपाचो ह्या कार्यशाळेचो हेत आशिल्लो. देशभरात पर्यावरणपूरक महामार्गाची मुळावी बांदावळ तयार करपा खातीर प्रकल्प मान्यताय आनी उपाय येवजणे संबंदीत मुद्द्याचेर चर्चा जाली. ह्या कार्यावळीत उपस्थितांक NHAIचे अध्यक्ष संतोष कुमार यादव हांणी NHAIची शाश्वत मुळावी सुविधा निर्माण करपाच्या वचनबद्धतेचो पुनरुच्चार केलो आनी वन्यजीव कॉरिडॉर, अमृत सरोवर, वृक्षारोपण ड्रायव्ह आनी हरीत राष्ट्रीय महामार्ग तयार करपा खातीर कोयर सामग्रीचो वापर ह्या सारक्या उपक्रमाचेर भर दिलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.